एक फ्रेंड म्हाका सदां म्हणप, दात तुवें तेरी क्लासीक घाल मरे, आनी एक खिवूय घाल रे, आपूण तुका 2 करोड दिता, पळय हांव 2 करोड दिता आनी तो म्हाका गाडयांत बी घालून भोंवप, आनी तूं आपणा इंट्रस्ट नाका, पयशे मात दी हांव. पळया रे, बँका आहाय न्हू आतां, मगे चिंतप तशें, बँका आहाय न्हू, बँका कडेन कितें जाता तें पळयतलो, ना जाल्यार तुज्या कडेन हांव घेतलो, तितली कितें हें ना. तितल्या आमगेल्या चल्यान तें गायलें, सगळो लोन काडलो. चल्यान म्हाका म्हणलें, दात एक 50 लाख कोणा कडेन आसला पळय हांव, म्हाका त्या मनशा याद येयली. हांवें ते गेलो मरे, येयलो, च्या पिलो आनी येवन मगे रिजा बसयलो. जाणा म्हणलें, पळय म्हणलें, थंय हांव तुवें म्हणलें म्हाका जायते फावट सांगत आसलो, आनी तो मगे बरो फ्रेंड, अजुनूय बरो फ्रेंड, त्याच्या फाटल्यान तेगे काम कितलें आहाय तितलें अजुनूय केलाय, सांगता तुका, आनी तें कित्या लागून केलां आनी कितें तें. हांवें म्हणलें म्हाका एक 6 म्हयन्या तूं हें दी, कित्याक मगे 3 हॉटेल चलता न्हू, 6 म्हयन्या 50 लाख दिवपा आमकां कांय न्हू जातलें. आनी त्या भायर लोन काडला तो बारीक बारीक काम फारीक करतले. ना अशें न्हू, तें मगे इन्कम टॅक्स आनी कितें म्हणलो तो उठोन गेलो, तो लास्ट लागून म्हजे बले येयलो ना. हो आतां म्हजो फ्रेंड कळ्ळें, पूण तेजेर जायती अदृश्ट येयली, जायती हें येयली, तो म्हजे बले येयलो आनी तो उगडास दवरलो ना, तेगे म्हज्यान जाता तें हांवें काम करून दिलें. ही मुगेली व्हडली हें, आनी हेजेरच म्हाका दिसता मुगे कितें तरी फुडें फुडें वचत रावता. पळय, ना जाल्यार हांव तेका म्हणटा आसलो, हें तुवें मुगे तें काम केलें ना, वच गेट आवट, ही म्हणपा म्हाका तांक कोणें दिलो ना, आनी ती म्हाका दिवची न्हू, म्हाका न्हू, मुगे भुरग्यां न्हू, कोणाक दिवची न्हू.